हांगा येवपाचें कारण इतलेंच की ह्या प्रोजेक्ट जेन्ना बंद पडलो, बंद आमी उडयलो, जेन्ना तेका विश्वजीत राण्यान हांगा परमिशन दिवन चालू केलें तेन्ना अशे गजाली गांवांत घातले की रोहनान पयशे उखल्ले, आर्जीन पयशे उखल्ले, कोण म्हणून 80 लाख घेतले, कोण 1 कोटी, कोण 1.5 कोटी, म्हणजे आपणाक जाय ते तोंडान गजाली सांगपाक लागले की आर्जीन आनी रोहनान हेजेर पयसो गेलो म्हणून। हांव सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता, जर कोणे आमकां पयशे दिले, काल रोहनान डायरेक्ट हांव बिल्डराच्या मनशाक सुद्दां विचारले की तुवें आपणाक पयशे दिला काय कोणाक दिला ते सांग, जाल्यार तो पळो। तेणें सांगलें तुका दिवंक ना, रोहनान विचारलें कोणाक दिले, जाल्यार तो पळो। आमी चॅलेंज करता की ह्या प्रोजेक्टाचेर ना आनी खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर आमी जर 1 रुपया सुद्दां घेतला, तुम्ही दाखोवचो की आर्जीन पयशे घेतला ना आर्जीच्या भुरग्यान पयशे घेतला। आमकां आमच्या भुरग्यांचेर इतली गॅरंटी आसा की भुरगो आमचो नाल्यार जो रेव्होल्युशनरी आसा तो केन्नाच कंप्लेंट घालून पयशे घेवपाचो ना। आनी आमकां जर पयशे घेवपाचे आसले, आमी जर ह्या बिल्डरा कडल्यान पयशे घेतलेले, जाल्यार आमी ह्या बिल्डरा कडल्यान पयशे घेवन तुमकां 20 रुपयाचे नाल्ल वाटपाचे, आमी तुमकां नोटबुके वाटता आसले, जशे भरपूर कडेन 20 रुपयाचे नाल्ल वाटप चालू आसा, भरपूर कडेन नोटबुके वाटपाचे भुरग्यांक चालू आसा। तांकां हेल्प कोण करता? बिल्डरूच करता। कितें चल्ला? कंप्लेंट घालप। एक शिकलेलो मनीस कोण तरी कंप्लेंट घालता, कायद्याचो नॉलेज आसलो मनीस कंप्लेंट घालता, एक्सटॉर्शन करता, नाल्ल वाटता, एक्सटॉर्शन करता, नोटबुके वाटता, एक्सटॉर्शन करता आनी कसले कॉम्पिटिशन दवरता। हें सगळें आमकांय करपाक जातालें जर आमी पयशे घेतलेले। जेन्ना आमी हें करिना हेचो मिनींग की आमी हांगांतल्यान पयशे उखलिना आनी आमकां उखलपाचेंय ना।